वास्कोच्या आमदारान रेल्वे अंडरपास आनी रस्तो रुंद करपाचो व्हड प्रकल्प सुरू केलो। तानिया रोड 20 ते 25 नोव्हेंबराक बंद करपाक सहकार दिवन गर्दी उणी करपाक आनी सुरक्षताय वाडोवपाक थंयच्या थळाव्यांक उलो मारला। बऱ्याच काळा सावन थळाव्यांची मागणी आशिल्ली देखून हो प्रकल्प पुराय करपाचेर तांणी भर दिलो। वो रेल्वे अंडरपास आमी हाजे पयलीं पळयला की हो जो भाग आसा हांच्या सकयल्यान फायर टेंडर वचना। सो फाल्यां कितेंय ट्रेजेडी जाली जाल्यार उरुले, बेलाबाय, मेस्तावाडे, बायणा, मंगोरील, धाकटळे हे सगळे म्हणजे कितेंय ट्रेजेडी जालें जाल्यार थंय फायर टेंडर पावतलो जाल्यार अर्दवर लागता। आमकां खबर आसा उजो खंय पेटलो जाल्यार खंय तो टायम हें पळयना, झपाझप पेटत आसता। सो जाता तितले बेगीन फायर टेंडर ह्या सगळ्या जाग्यांनी पावप हें आमची खंयच्याय सरकाराचें धोरण आसता की जाता तितले बेगीन थंय पावपा जाय। ह्या 4 दिसां भितर हांगा जो तांणी रेडी केल्लो आसा ब्रिज तो ते हांगा हाडटले। सगळी वेवस्था आमचो ट्राफीक पीआय हांगा आसा, ट्राफीक पीआयन सगळी वेवस्था केल्ली आसा। फक्त 5 दीस तुमी मिशनरी पळयल्यार तुमकां कळटलें की हें काम मातशें मोठें आसा। त्या खातीर खंय लोकांक त्रास जावचो न्ही खातीर 20 ते 25 तारीख पर्यंत 5 दीस हो रस्तो बंद आसतलो, पूण ताका ऑल्टरनेट रूट आसतले। सो कोणी सपोज येथे लागीं आसा ताका येवपाक सगळी वाटी आसतल्यो, कोण खंयचीच वाट स्टॉप करपाना। हें करता आसतना ब्रिजूच व्हडलो केलो म्हूण जायना, तो रस्तोय व्हडलो करपाची गरज आशिल्ली। सो तोय दृश्टीन धरून तोय आमी वायडनींग करपाक ठरयला, तोय एक 4 मिटर व्हडलो जातलो। सो हो टोटल परिसर जो आसा जो मंगूर भागान आसा तो इजिली एक्सेसिबल सगळ्या कडेन जातलो। आनी म्हाका दिसता अंडरपास जावप हे केन्ना पसून 50 वर्सां पसून सगळे लोक मागताले की हो जावचो म्हणून। लोकांनी तिका पासून गेली बाबा हो फटयता म्हणून लोकांक ब्रिज काय जावपाना, फाटी काम चाललें लोकांक खबर ना। आतां थोडे जे आसता हे मशीन आसा न्हू, हे वास्कोन पयले फावटी मशीन लोकांनी पयलें आसतलें, अशें मशीन पावून केन्ना येवंक नासा वास्कोन। आमी जेन्ना भुरगे आसतना पावन पळोवंक ना, कोणी पळयल्यार म्हाका जाणट्यान पावन खबर नासलें येतलें मशीन पळयलां। हो क्षण म्हणटा इतिहासीक क्षण म्हणजे कितें असले जे प्रकल्प आसतात जे रस्तो जावं ब्रिज जावं केन्ना आमी पळोवंक ना, पूण आमकां आयज पळोवंक मेळटा, दाजी खातीर पळोवंक मेळटा। आनी एक बरें दिसता बाबा आमी एक चेअरपर्सन आमच्याय नशिबान हें पळोवंक मेळ्ळें। हांव पयलीं सांगलां आमच्याच नशिबान आसलेलें दाजी आमदार जावचो आनी हांव चेअरपर्सन जावचो आनी ही कामां सुरू जावची अशी देवा दामोदरानूच चिंतलें आसलें म्हणून ही कामां आतां सुरू जाल्लेली आसा। ह्या प्रोजेक्टा बद्दल म्हाका दिसता एक 10 वर्सां बद्दल दोन 10 न्हू 15 वर्सां बद्दल इन्सिडंट जावन सुद्दां कोणी चिंतोंक नासलेले। म्हटल्यार आमकां खंय तरी 10 वर्सां पयलीं खबर आसलेलें की अशी जावपाची, आपूण तेज्या बद्दल कोणीच चिंतोंक ना। हांगसरल्यान फायर ब्रिगेड वचपाक जाय, इमर्जन्सी सर्विसीस लोकां पर्यंत पावपाक जाय असो विचार असो दृश्टिकोन म्हाका दिसता हेज्या पयलीं खंयच्याच आमदारा कडेन नासलो, जो आयज आमची पुण्याई आहा की आमकां असो आमदार आयज आमकां लाभला। आज ज्या माणसाक स्वप्नां पळयता ती प्रत्यक्षान हाडपाची ताकद तो दवरता असो आमचो लाडको दाजी। 89 पासून खूब आमदार हांवें पळयल्या, कामूय केला तांच्या बरोबर, पण आठवण येण्यासारखे काम करपाची ताकद जर कोणाच्या नसात जाल्यार ती दाजीच्या। हांव तेची स्तुती करिना, कित्याक दाजीक हांव खूब वर्सां वळखता, इंडिपेंडंट रावलो आनी कितें केलो, हांवूय खूब वर्सां काम करता। पण हे जे स्वप्न असलें जो फायर ब्रिगेड आतांच सांगला जयंतान, फायर ब्रिगेड एम्ब्युलन्स हे काही नसलें, पण हो एक विस्ताराचें काम जाता पळय हे सगळ्यान एक मोठी आनंदाची गोष्ट आहा। हांव 400 वाटेन लक्ष मारतालो, ते एक मशीन पळयतालो 50-60 कोटीचें मशीन, ते ऑटो मशीन ते हे असले आमी केन्नाच पळोवंक ना वास्कोन। दाजीक हांवें 4 वर्सां पयलीं सांगलें, मिलिंद नायक आनी हांव आनी दाजी एका हॉटेलान बसलेले तेन्ना ताका सांगलेलें नेक्स्ट MLA तूं जातलो, दाजीक तुमी विचारूंक शकता आनी तो जालो। आतां चड कांय उलोवपाचें ना, काही लोक गाळी मारताले, म्हणटाले हें जावचें ना तांकां दाजीचें काम करपाची पद्दत कितें, शांततेन चपराक दिता तो, चड उलयना। दाजीक तुमी केन्नाय पळया तेचें उलोवप कमी, काम करप चड। फाटल्या 15 दिसां हांवें काही कारणान नसलो हांव, पण न्यूज पळयतालो प्रत्येक दिसा गिरीशान सांगल्या त्या भशेन जवळ जवळ 20 म्हणजे 500 नाल्ल फोडले, 500 नाल्लाचें कामय करतलो। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख।